नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। थारायलोल्या वेळा पयलीं आनी आदींच पणजी शारांतले 3 मुखेल रस्त्यांचे काम सोंपोवन ते लोकां खातीर उक्ते करून इमेजिन पनाजी स्मार्ट सिटी लिमिटेडान बरें काम केलें। हालींच उक्ते केलेले हे रस्ते म्हणल्यार डॉक्टर वॉल्फगांग द सिल्वा रस्तो, डॉक्टर पी शिवगांवकर रस्तो आनी डॉक्टर रॉक डिसोजा पास रस्तो। पळयात। Imagine Panji Smart City Limited, IPSCDL, has successfully completed and opened 3 key roads in the heart of the capital city, well ahead of the stipulated deadline. First on the list is the Dr. Wolfgango D. Silva Road, spanning from EDC House to the Aura Jewelry Store, covering a length of 0.7 kilometers. This stretch is expected to alleviate traffic congestion and provide smoother access around the city. Moving on, we have the Dr. P. Shivgaonkar Road, extending from DV Road, Mahalakshmi, to MG Road, covering a distance of 0.20 kilometers. This strategic connection promises improved accessibility, linking vital areas within the city. Last but not least, the Dr. Roque D'Souza Pass Road, connecting Church Square to MG Road over a length of 0.20 kilometers. This stretch is anticipated to not only facilitate easier navigation but also contribute to the aesthetic appeal of the city center. The ahead of schedule completion of these pivotal roads has instilled optimism among residents, business owners, and daily commuters in Panjim, raising expectations for the timely conclusion of unending smart city works. Upendra Naik for Herald TV. सद्याक देशभर ईव्हीएम हटाओ देश बचाओ ही चळवण सुरू जाल्या। ही चळवण इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनां आसात ती काडून ताचे जाग्यार परत पेपर बॅलेटां हाडची म्हूण मागणी करता। हे चळवणीक तेंको दिवंक गोन्स एगेन्स्ट ईव्हीएम पंगडान सिग्नेचर चळवण सुरू करूंक थारायल्या। देशांत सगळ्या जाग्यांचेर ईव्हीएमां काडूंक हुकूम दिवचो म्हूण गोन्स एगेन्स्ट ईव्हीएम पंगडान भारताचे राष्ट्रपतीक पेटिशन धाडून विनयलां। ईव्हीएमाक लागून पोरचे चोयलेसांचे रितीचेर विस्वास उरला आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया ही ओडचून सुटावी करूंक उणें पडल्या म्हूण ह्या जोम्यान सांगलें। फुडें पळयात। now proved की EVM can be manipulated. आज जर पॉलिटिकल ओपोनंटाच्या मोबायलांचेर जर पेगासस सारखे सॉफ्टवेअर पेनिट्रेट जावंक शकता फ्रॉम समवेअर एल्स इन द वर्ल्ड जाल्यार इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरीन कितें जावंक शकता दिस इज प्रूव्ड। वो आतां न्ही डिबेट उरोंक ना। आतां जालां कितें, हांव पयलीं एक शिक्को मारतालो, डायरेक्ट म्हजो संबंद त्या कॅन्डिडेटाशी किंवा पॉलिटिकल पार्टीशी आसतालो आनी म्हाका कळटालें हांवें शिक्को मारलो ते पॉलिटिकल पार्टीक पडलो किंवा कॅन्डिडेटाक पडलो। आतां कितें जाता, हांव त्या सर्किटान बोट पळय दाबता ते म्हजें वोट खंय तरी वाट चुकता की काय, वाट चुकता। आतां तुमी जर म्हाका विचारलें पुलीस स्टेशन खंय पडटा पणजेचें, हांव तुका एक तर पर्सनली व्हरून दाखोवंक शकता कित्याक पुलीस स्टेशन फाटल्यान आसा। थोड्यांचो गैरसमज जावंक शकता कित्याक हांगा हेडक्वॉर्टर्स आसा तेंच पुलीस स्टेशन म्हणून। एक तर हांव तुमकां व्हरून दाखोवंक शकता की पुलीस स्टेशन थंय आसा, नाजाल्यार हांव सांगूंक शकता असो वच थंय लेफ्ट मार, थंय परती लेफ्ट मार आनी मदीं तुका कोण तरी दुसरे कोण तरी मनीस दाखोवंक शकता की तशें न्हय तें अशें म्हणून। सो म्हज्या वोटाची वाट चुकूं न्हय, हाका लागून हो डिमांड की परतें बॅलेट पेपर हाडचें आनी ताका दुसरो कांय हेतू ना। कित्याक म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसपाक जाय की म्हजो वोट हांवें घातला त्याच मनशाक पडलो म्हणून। आनी एक मुवमेंट चालू केल्लो सिग्नेचर कॅम्पेन, ईव्हीएम हटाओ बॅलेट पेपर लाओ, लोकतंत्र बचाओ, बॅन ईव्हीएम ओनली बॅलेट पेपर। हो कॅम्पेन आमचो सक्सेस जालो आनी आमी तो कॅम्पेन आतां गांवांनी घेवन वतले, घर घरांनी वतले। ह्या खातीर आमी साऊथ गोवा 2 कॉर्डिनेटर्स अपॉयंट केल्यात, जॅक मास्करेनस आनी गिलरॉय कॉस्टा, आनी नॉर्थ गोवाक एन्ना ग्रेशियस तांचे वांगडा मनोज आसतलो आनी रामा आसतलो। हे कॅम्पेन आमी 1 तारखेच्यान लॉन्च करतले। गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या पंगडान फुडारपण घेवन ओसिया कॉम्प्लेक्सान आसलेल्यो सरकारी कचेरी नितळ निवड केल्यो। ओसिया कॉम्प्लेक्सान सरकाराची 4 म्हत्वाची ऑफिसां आसात आनी ती ऑफिसां पोवचे खातीर म्हत्वाच्या कामाची केंद्रां आसात। हो जागो खासगी इमारत आसून आनी एकी सोसायटीक आसता तसली बांदावळ नासून थंयसर आसलेल्या कचेऱ्यांनी नितळसाण आसना। देखून
नितोत्साहन करपाची एकदमच गरज आसा ती समजून घेवन गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान फुडारपण घेवन स्वच्छ भारत अभियानाचो भाग कसो थंयसर नितळसाण केली. फुडें पळयात. हॅलो, हांव इच्छित फळदेसाय, सिनियर सेक्रेटरी ऑफिसर गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. आयज आमी हांगा एक एक्टिविटी घेतलेली, तशेंच स्वच्छ भारत अभियान आसा. तशेंच आयज एक हांगा एक्टिविटी घेतलेली आसा, क्लिनिनेस ड्रायव्ह घेतलेलो आसा. कित्याक लागून म्हणल्यार कशें आसा, हांगा हे ओशिया कॉम्प्लेक्स जी बिल्डींग आसा तेतूं भितर गव्हर्मेंटाच्यो कितल्योश्यो एक डिपार्टमेंट्स आसात. हांगा फर्स्ट फ्लोराचेर जे आमचे एक डिपार्टमेंट, सेकंड फ्लोराचेर आरटीओ आसा, डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर आसा, एक्सायजाचे आसा, टीसीपी आसा. आनी ह्या बिल्डिंगेचेर म्हणल्यार अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, हांगा म्हणल्यार हे प्रायव्हेट बिल्डींग आसा, तेजे कारणान हांगा तेचेर दुर्लक्ष आसा. आनी तांकां सोसायटी नासलेले कारणान थंय सगळे लोक सगळे हांगा तुमी पळोवंक शकता, हो वाठार पळोवंक शकता तुमी. हितून लोकांनी थुकप सारखे, गुटखा खावप, थुकप आनी सगळे वाट लायिल्ली आसा. हांगा कितलेशे शेकड्यांनी लोक, हांगा हजारांनी लोक येतात, डेली आरटीओ येतात आनी तांकां हांगा हे असले हितून एटमॉस्फियरान तांकां आपली कामां घेवची पडटा आनी हे सगळे लोकांची असली घाण केली तांकां सोंसची पडटा. म्हणून आमीच अशी एक एक्टिविटी राबोवया म्हणली मुद्दम जावन. कित्याक आमचीच गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट्स आसा म्हणून गव्हर्मेंटान एक इनिशिएटीव्ह घेवन हो एक फुडें घेवन आमी आयज हो वाठार आमी क्लीन केल्लो आसा. आतां फक्त म्हाजी एकच विनंती आसा लोकांक की अशी तुम्ही जे हे थुकतात हांगा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसात, कोण आमी हांगा पळयल्ले आसा, वयर गेल्यार कोण हांगा कोण न्हिदलेलो आसात आनी कितें अशें खंय सगळो वाठार सगळो परिसर वाट लायिल्लो आसा. अशें कोणी हांगा करची न्ही, थुकची न्हू आनी परिसर आपलो अशी बिल्डिंगी अशें खंय आसा जाल्यार तें वायट करची न्हू म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता आनी ह्या माध्यमांतल्यान सांगता तुमकां. डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट अँड कल्चरान वेस्ट झोन कल्चरल सेंटर उदयपूर हाच्या सांगातान घडोवन हाडलेल्या लोकसो 2024 हाची उक्तावणी शुक्रारा दीस सांजेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या हातांतल्यान केली. ही 10 दिसांची वर्सावडीची राष्ट्रीय लोक उत्सवाची कार्यावळ काल अकॅडमीच्या दर्या सांगम वाठारांत 2 वर्सां जाता आनी थंयसर भारतांतल्यो तरेतरेच्यो कलेच्यो वस्तू आनी जेवणां काळां आसतात. फुडें पळयात. लायिल्ले हे ल्हान शेरो आज वट्ट मूळ घट करून बारीक बारीक फांद्यांनी आज वटवृक्ष जाल्लो आसा आणि त्याच वटवृक्षाच्या सावळेत आज कित्येकशे कलाकार आज घडिल्ले आसा. आमच्या संपूर्ण देशातून आयिल्ले जे हस्तकला कारागीर जे आसात तांकां एक व्यासपीठ मेळिल्ले आसात. खरें म्हळ्यार जे आदरणीय आमचे भारताचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी स्किल इंडिया म्हणजे आपले मेक इन इंडिया ह्या एकंदरीत संकल्पनेत ताका बळगे प्राप्त करणार आणि या एकंदरीत कारागिराचे एक मनोबल उंच वाढवणारे आणि अशाच माध्यमातून आज वेस्ट झोन कल्चरल सेंटरच्या माध्यमातल्यान आणि म्हणजे कला आणि सांस्कृतिक संचालनालयातल्यान हो देशातलो एक भव्य दिव्य आणि सगळ्यात पहिले पावंड्याचेर आसणारो हो गोंयचो लोकोत्सव आणि त्या खातीर आमकां गोंय सरकाराचे मुख्यमंत्री आणि त्याचबरोबर आमचे वेस्ट झोन कल्चरल सेंटराचो खूप आधार असता. खरें म्हळ्यार प्रत्येक वर्सा ज्या वेळाचेर आमी एक लोकोत्सव घडोवन हाडटात त्या वेळाचेर आमची खात्याची जबाबदारी जावन आसा की ह्या लोकोत्सवाक आयिल्लो प्रत्येक जो लोककलाकार आसूं किंवा हस्तकला कारागीर आसूं ह्या दोगांचे एक कॉम्बिनेशन ताचे सिंक्रोनायझेशन करून द बेस्ट दिवपाचो तो एक आमच्या रसिक जनाक आसूं किंवा जे आमचे कस्टमर्स जे आसात वेगळे वेगळे वेंडर्साचे वर्तवी जेंचे हातकाम जे आसात किंवा विणकाम जे आसात ताच्या माध्यमांतल्यान नवे नवे प्रोडक्ट आपले घर सजावणी पथापासून जे जेवणाच्या खाद्य पदार्थापर्यंत प्रत्येक ह्या लोकोत्सवाक एक मनमुराद आस्वाद घेवपा खातीर हो 10 दिवसांचो हो लोकोत्सव. शुक्रारा दीस सांजेर सियोलीच्या डांडो उडो वेळेर मोसुलडेशी विचित्र गोडणी घडली. थंय सुकलेल्या तोंडाक आनी जोडवाक अकस्मात उजो पेटलो. पूण म्हापशेचो उजो पालोवपाच्या खात्याचे मनीस वेळार पावन तो उजो पालोवन फुडें आनीक लुकसाण जावपाचे वाटायले. सद्याक 20,000 रुपया लुकसाण जाला म्हूण सांगलां. पूण कोणाक कांयच वायट जावंक ना. अदीक खबर पळयात.
In an unexpected turn of events, a massive fire erupted at crematorium at Sholim, consuming dry grass and firewood. Locals, though uncertain about the cause, speculate that an unintentional small fire set up outside the crematorium might have triggered the incident. They promptly alerted the Mapsa Fire Department around 5 p.m. on Friday evening. The Mapsa Fire Services acted swiftly, containing the blaze and preventing its spread. The loss has been estimated at Rs 20,000. However, firefighters managed to save 50,000 worth woods. Fortunately, no injuries were reported in this accident. डायलॉग इन कलर्स नवाकाल गुणाधिक चितारपी अरुण हमालकारच्या एक्झिबिशनांची ब्रिस्तारादी स्वागतावर उक्तावणी केली. ही कार्यावळीक नवस्तो चितारपी संजय पी हरमलकार हाजीर आसलो. ह्या एक्झिबिशनान अरुण हरमलकारान उदकाच्या रंगान आपणाची कला फुलोवपाची हुशारकाय साबार विशयाचेर आदारलोली पितारपण करून आनी भावनांनी बरोवन दाखयल्यात. फुडें पळयात. One thing I must say, bouncing back for a second time after a big break, I think it's not everybody's cup of tea, and I think you also mentioned that. So I think that's one point that everybody should appreciate and learn from him, how to bounce back and start the second innings, which is not easy. So I think I want to wish him all the luck, and I've also seen his art and I'm one of his admirers, and that is what probably I want to put on to all of you, which you have also echoed, and wish him all the best. Arun, all the best. Arun Harmalkar, I know him since a long time. I think more than 30 years past, and I have seen him when he was in the class. He was more engrossed in his artistic work than the other studies. And this was going on not one day, 2 days, very often. He disturbed me also. When I am teaching, he is very much engrossed in his own work. Oh, and that time I thought, one day, this boy, small boy of 5th standard, may become a good artist of the village. फर्स्ट सगळ्यात पयलीं सांगपाक स्कुलांसून स्कुलाच्या पयलींच म्हाका ही आवड आसली. घरा कडेन जावन कितेंय करतालो हें करतालो, आमचे वडिलांचे फादरांचे पेपर्स बीन तयार करतालो. तो एक बऱ्या पैकी एक गवंडी म्हणून काम करतालो हांगासर. तेजे पेपर बी हांव वेस्ट करतालो. ते एके सायडीन बरयलें, फाटल्या हातून ब्लँक मेळटा तेजेर हांव चित्रां काडून पिड्यार करतालो. आनी फुडें वाटचाल स्कुलान जेन्ना गेलो तेन्ना म्हाका सर मेळ्ळे. त्यांच्या गायडन्साचेर हांव खूब फुडें पावलो. आनी एक कॉलेजीन म्हाका दिसता तशें हांवें सांगलां तेजेर तेच म्हाका रिस्पॉन्सिबल. आनी म्हाजो एक फ्रेंड आसा गुरुदास कालंगूटकर म्हणून. सो तेंचे थ्रू हांव फुडें कॉलेजीन पावलो. युवा पिढीक इतलेंच सांगूंक सोदता हांव की आपूण आपली मेहनत घेवन सतत तेजेर कॉन्सन्ट्रेशन करून आपलें काम फुडें चलोवपाचें. जानेराची 24 लोकसोतीच्या 17 आनी 5व्या वर्सा निमित्तान गोंयांतान 1200 किलोमिटरांची सायकलीन वाट टाकून
धानुस्कोडी तामिळनाडू वचपाची स्पर्धा घडून हाडल्या. ही स्पर्धा फ्री गोवा फाउंडेशन संस्थेन घडून हाडल्या. ही स्पर्धेन भाग घेवंक अतल सेतूतान भायर सरतले आनी आपणाची स्पर्धेची भोंवडी तामिळनाडू राम सेतूशी सोंपयतले. Celebrating 75th Republic Day, the LRM 1,200 km Goa to Dhanushkodi Atal Setu to Ram Setu bicycle ride commenced on Friday at 5:30 a.m. in Panjim. This 3-day journey spans from January 26 to January 29th, allowing riders of total 90 hours to complete the challenging route. A total of 23 dedicated cyclists participated in this event, traversing through the scenic landscape of Goa, Karnataka and Tamil Nadu. The riders, upon successful completion, will be honored with finisher's medal imported directly from France, adding a touch of international recognition to this remarkable cycling event. Sagun Gaude for Herald TV. लोकसभेचे 17 आनी 5व्या वर्सा निमित्तान बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन कालांगूटची पंचायतीच्या सांगातान शुक्रारा दीस इंटर स्कूल एलोक्युशन कॉम्पिटिशन घडून हाडलें. ही स्पर्धेचे कार्यावळीन साबार इस्कॉलांतल्या 9 शिकप्यांनी उमेदीन भाग घेतलो. Celebrating the essence of the 75th Republic Day, an inter-school elocution competition was held at Kalangut on Friday, 26 January. The event, organized by Biodiversity Management Committee and the Village Panchayat of Kalangut, was a huge success in highlighting the main motive of the event, that is to preserve our biodiversity. The competition drew the active involvement of school children accompanied by their parents, teachers, fostering an environment of collective engagement and awareness. A total of 9 students participated in the elocution competition on the topic Importance of Preserving Biodiversity. Sai Prasad for Herald TV. आयचे पारकोडे मांडूंक आमचे मोदें मुंबयची मारिया ग्रासमिला फेर्नांदीस आसा. मारिया ग्रासमिला फेर्नांदीस ही गोंयची शामाय जिणें सोगलें पडयलां. तिणें आपणाच्या गोराब्यान 4 पिळग्यांची जतनाय घेतल्या. ती उतोड्डा गांवची आनी तिणें आपणाच्या जिवितांत संवसार पडयला. पूण तिका सदांच गोंयांत रावंक आवडटा. तिच्या खातीर गोंय म्हणल्यार सोगलें आनी तिच्या सांगण्या प्रमाणें गोंया परस आनीक बरी सुवात ना. आपणाच्या कांक्यान भुरग्यांक नातरांक आनी नातरांच्या भुरग्यांक खेळयलेली ताचो तिका अभिमान भोगता. चिकालीच्या बायो क्रुसेडर्सान हांणी घडून हाडलेले पारकोणे कितें तें सांग हे स्पर्धेंतल्या 40वे पारकोणे तिच्या तोंडांतल्यान आयकुया. मुझे नाव मारिया ग्रासमिला फेर्नांदीस आणि म्हजो पाय इगोजेचो मेस्त्री. आमी ल्हान आसून आमच्या बाबायच्या बरात पायचे बरात आमी इगोजे वयताली आनी बरी कांतार करी आमकां आमचो पातिगार सदां मुडी मेस्त्रीची भुरगीं एकदम हुशार म्हूण. हय आनी मागीर काली आमी शिंकली व्हडली जाली पायन काजार केली. काजार करून हांव उत्तरेच्या गांवांत येयली. उत्तरेच्या गांवांत म्हजो घरकार बोमाय काम करतालो आनी म्हाका बोमाय घेवन गेलो आनी थिंगा आमचो संवसार जालो. म्हाका देवान 5 भुरगीं दिली, 3 चेडवां 2 चेडे. मागीर मुगे भुरग्यांचो संवसार शिकवण करून वाडोवन व्हडली जावन तांकां काजार केली. तेंची मागीर भुरगीं जालीं. एकली म्हजी धूव काठार आसता, एकली म्हगे धूव UK आसता, तिसरी धूव ऑस्ट्रेलिया आसता आनी धाकलो पूत अमेरिका आसता. मागीर तांकां काजार करून तेंची भुरगीं जालीं. तांकां भुरगीं जावन म्हजी नाती काजार केली. काजार करून म्हजे नाती 4 भुरगीं जालीं, 2 बाबा आनी 2 बाया. आनी जो आमचो संवसार देवान 4थ्या
देवाच्या मागान आजून बरी आहा सगळ्यान देवान बेसांगल हेच भाशेन तुमी संसार करून तुमकां मागता आनी हे म्हणजे आतां हांव एक पारकोणें घालता. पारकोणें म्हणल्यार दादल्यांचें ल्हान बायलांचें व्हडलें हें कितें तें तुमी सांगाय. आनी एक फावटी सांगता दादल्यांचें मोडें बायलांचें ल्हान हें कितें तें तुमी सांगाय. नमस्कार. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.